I rise. एक मिनिट. स्पीकर सर, सगळ्यांची याद मातशी रिफ्रेश करपाक जाय म्हाका. खूब जाण जे हांगा आमदार आसा, हांव हांगा उबो रावला टू सपोर्ट द resolution, but also to remind people, especially members of this house who were there in the last tenure. And Sudhin Dawlikar was a minister with me. Dr. Pramod Sawant was the Speaker of the Legislative Assembly. And Michael Lobo was wanting to be the minister, on the line to be the minister. We had 3 ministers. Rohan Khawta was my colleague. Speaker sir, एक याद करून दिता, कोंकणीन सांगता सारकें. हें ऑफिशियल फंक्शन आमी केल्लें 16th January 2018 ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटान तुज्या हें ऑफिशियल फंक्शन मडगांवां केल्लें फातोर्डा. आनी आमी ऑफिशियल लँग्वेज ऑफिशियल यें ओपिनियन पोल स्क्वेअर म्हणून एक जागो घाल्लो आनी थंय तुजो मनोहर पर्रीकारान भाशण दिल्लें. भाशण कितें दिल्लें की 16 January 1967 गोवा रियली बिकेम इंडिपेंडंट म्हणून. इंडिपेंडंट विथ इट्स ओन आयडेंटिटी. हें भाशण पर्रीकाराचें. हांव तुका वाचून दाखयतां. स्पीकर सर, एक याद करता हांव. आय एम जस्ट एमेंडींग दीस थिंग बिकॉज युरी तेन्ना आमदार नाशिल्लो, पूण हांगा जे आमदार आशिल्ले आनी सुदीन जेन्ना म्हणटा की आपल्या इतल्या वर्सां हें काय आयकुना न्ही. इट वॉज एन ऑफिशियल फंक्शन आनी तूं म्हजो कलीग आसलो. यू कॅनॉट फॉरगेट. तुका एमनेजिया कशी जाली, हो विश्वजीत खंय गेलो, तू चॅक करचें पडलें. तुका अशी जर विसर पडटा, 5 वर्सांची विसर पडूंक लागली, तर तुका कितें तरी सडनली रॉंग. तुजी वादी कसली ती कळना म्हाका. गोवावादी काय महाराष्ट्रवादी. ही स्पीकर सर, एक मिनिट. आतां हांव पर्रीकाराचें भाशण वाचतां. द चीफ मिनिस्टर सेड it is the D-Day of the movement for independent Goa happened on January 16, 1967. And independence was complete with the identity for Goa. He added, our books of history are blank about the history of Goa. Opinion poll, for example, not anymore. In the coming year, there will be a committee of all stalwarts of the opinion poll, and there will be inclusion of the chapters that are now absent in the syllabus. The same will be done by 2019 latest, and it is my promise. He further said, there was a fear till 1967 whether Goa will be in Maharashtra or independent. That fear was over after opinion poll. Recalling his experience, Chief Minister Manohar Parrikar said, no caste, creed, religion or language became a barrier during the opinion poll. A board written in Marathi on the books in the plaque unveiled today showed that it was not a fight of a region but of all strata of society. Dr. Jack de Sequeira was the father of the opinion poll, and 38 leaders gave it a direction which MGP also supported. आता तो त्या MGP सुदीन ढवळीकर आशिल्लो असो दिसता म्हाका. कळ्ळें तुका न्ही. हें पर्रीकाराचें हां भाशण, हांव म्हजें न्ही. स्पीकर सर, डेप्युटी स्पीकर Michael Lobo, while speaking, Michael Lobo आहा हिंगा. स्पीकर सर, it took 51 years for giving this status to the opinion poll. The war to keep Goa for Goans has begun from Salseth. Salseth gave us victory. He further said that Parrikar has become CM for this day. Lobo added, the capital city has to host the opinion poll day next year, and it has to be a bigger celebration. Before the 52nd opinion poll day, the statue of Dr. Jack de Sequeira has to come up at the assembly complex, and we will make sure we take the necessary resolutions. Lobo went on to say, all 40 MLAs have to come together, barring all political differences, for the demand of the statue. I trust that all will be together. The portraits of the stalwarts have come in the assembly too. Speaker sir, this function, Asmitai Dis, was organized by the Directorate of Official Language. Among those present were Chetan Achar, Ministers Vinod Palekar, Jayesh Salgaonkar, MLA Alina Saldana, MMC Chairperson XYZ. Speaker sir, हांव कित्याक सांगता, हांवें सुरवात इतल्याच खातीर केलां कित्याक for all the members who have been present in the last assembly, they should know that हे सरकारान opinion poll day हे officially organize केल्लो.
तेन्ना स्पीकर आमचो मुखेलमंत्री आमचो स्पीकर आशिल्लो. मागीर तो मुखेलमंत्री जालो. मायकल गेलो मरे आतां वचचेच पडटा. एक एकले वतले लास्टाक टायम येतकर. स्पीकर सर, हो मुखेलमंत्री जातकर हाणें म्हाका काडलोच म्हणून हाका सावंतवाडी म्हणनासलो हांव सरकार. हाणें हे ओपिनियन पोल डे फंक्शन बंद केलें म्हणून ताका हांव सावंतवादी सरकार म्हणून ताका बोवाळ मारपाक लागलो. हांव ओगी म्हणनासलो तो. हो सरकार सावंतवाडी सरकार कित्याक म्हणटालो? कित्याक सावंतवाडीच्यान मतां पडूंक नासलीं. 2 पानां गोंयचे जनतेन 2 पानांक मत मारलें. ह्या सरकारान आमकां 3 पानां केलीं. हो सरकार कॅटिस सरकार. ह्या सरकारान गोंयकारांक 3 पानां केल्लीं आहा. गोंयचे जनतेन 2 पानांक मारलें. तुमी 3 पानां करता ते गोंयचे जनतेक. स्पीकर सर, बाब युरीन सांगलां तें सारकें. देर वॉज अ स्कीम ऑफ लिंग्विस्टीक स्टेट्स. आज जर ही स्टेट म्हणून आमी जर आमची अस्मिताय राखून मत मारूंक नाशिल्लें जाल्यार आज कोंकणी खंय आसपाची न्ही. आज आमी एक तालुको आसपाचो, आमी एक धाकटो डिस्ट्रिक्ट आसपाचो. आनी आयक स्पीकर सर, त्या डिस्ट्रिक्टाचें नांव पसून गोंय म्हणून आसपाचें न्ही. रोहन खंवटो जो गोवा ब्रँड गोवा म्हणून खपयता इंटरनॅशनली इमर्जींग मार्केट्स ते सांगता ही वूड हॅव टू बी सेलिंग वन तालुका कॉल्ड गोवापुरी, नाजाल्यार आनी कितें तरी गोवा वाडी, कितें रे गोमंतवाडी अशें आसपाचें. सावंतवाडी तशी गोमंतवाडी आसपाची. आनी रोहन खंवटो वूड बी गोईंग टू स्पेन टू मार्केट गोमंतवाडी. नो, ही वूड हॅव बीन अ पंच इन वन येतें कितें तें पंचायत ऑफ पर्वरी. बिकॉज सर पंचायत आसपाची. सो एक हांव मागतां, आमी खंयच्याय पक्षाचे आसूं आनी आज बीजेपीन मॅक्झिमम इम्पोर्ट आहात. हे तकलेन दवरात. प्रमोद सावंतान तकलेन दवरूंक जाय की आज बीजेपी नाच. सगळे काँग्रेसीन आयिल्ले जे ओपिनियन पोलाचे दाखोवन जिकिल्ले आहा ते 90% लोक तुमचे बरोबर आहा. तांचे काळजान भितर तांकां खबर आहा ते सरपंच पसून जावपाचे न्ही ते जर ओपिनियन पोल जावंक नाशिल्लो जाल्यार. सुदीन ढवळीकार कितेंय सांगू, हांव तुका सांगता सुदीन ढवळीकार एक बरो कॉन्ट्रॅक्टर उरपाचो. निवडून केन्ना येवपाचो न्ही. तो आतां गोंय म्हणून निवडून आयलो तो, कितें थंय थोड्या लोकांक तकली आहा म्हणून. हो निवडून येवपाची खबरच चड. बरो क्लास 1 कॉन्ट्रॅक्टर जावपाचो. स्पीकर सर, बेल मारनाका. हे इश्यूचे बेल मारनाका. वील डू अ वॉकआउट. कीप दीस इन मायंड. whoever opposes this will come to your constituencies, will expose you to be anti-Goan. तू एक तकलेन दवरे. नेक्स्ट इलेक्शन विल फायट ऑन दीस इशू. ओपिनियन पोलाक रिकॉग्नायज कर म्हणून आमी झगडूंक जाय कित्या खातीर? कोणाचो बापायचो फातो? अरे आमी उलयतात एक सभाघरान बिकॉज ऑफ कोंकणी, बिकॉज ऑफ ओपिनियन पोल. आज ओपिनियन पोल जर नाशिल्लो जाल्यार हे हावज आसपाचें न्ही. ह्या हावजान हांव उलोवपाचो न्ही. हे तकलेन दवरा स्पीकर सर. कोणाच्या लढवंक जाय सर? हांकां 60 वर्सां लागली हे सांगपाक. 60 न्ही, गेली 60 तू येवंक वर्सां ना. हे सांगूंक शकना. स्पीकर सर 2018 वर्सां तुका विसर पडल्या. तो दोतोर ताची तकली सारकी आहा. तो मुद्दाम येवंक ना तेन्ना. 2018 जेन्ना आमी केल्लें तेन्ना हो येवंक ना. हाका खबर आशिल्ली दिसता हो मुखेलमंत्री जातलो आनी गोंयकारांक 3 पानां करतलो म्हणून. हाका खबर नाशिल्ली. हो ओगी हो आमचे बरोबर सपोर्टाक आसलो. आमी पर्रीकारान सांगलें गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. हो आमचे बरोबर लायनीन आसलो थंय उबो नाशिल्लो. कितें उलयता तूं? कांय उलोव नाका. ओगी राव त्यो खबऱ्यो आमकां सांगनाका. स्पीकर सर, हांव कोण पिसो हेंडो न्ही हांगा उलयता तो. आनी एक तकलेन सांगता स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटाक समन द फेलो इन द हावस हियर, अदरवायज पर्रीकार इज अ लायर. ही हॅज अनाउन्स्ड that this was an official function. Who spent that money? I didn't spend that money. It was in my constituency. I didn't spend a rupee. Who spent that money? There were so many people. It was in Ravindra Bhavan. Check करचें दिगंबर कामतीन रवींद्र भवनाचें बुकींग कोणें केल्लें तें. Whether it was by official language department or whom. Check करा मरे. It is 16 January 2018. हांव सांगता तुका. I am supporting this resolution because they are saying let's renew our pledge to गोंयकारपण. But not that it has not happened. तुमकां जाय तेन्ना तुमकां जर फाल्यां असले आमचे असले लोक गरज पडले आनी तुमच्याक डाम करून कितें कोसळ्ळें, तुमी ओपिनियन पोल न्ही गोंयचें नांव पसून बदलुया म्हणटले. कितें रे गोवा आहा तें गोंय करुया म्हणटले. स्पीकर सर, हे अशें पॉलिटिकल ऑपॉर्च्युनिजमान आपली आयडेंटिटी विकूं नाकात. मायकल लोबोन आज उलोवचें पडटलें. ताका खरी टेस्ट ती. ताणें व्हडल्यो खबऱ्यो उलयल्या. रोहन नाशिल्लो तेन्ना, नाजाल्यार रोहनाचें काडपाचो हांव.
ना रोन आउट ऑफ पळय तो सारको आउट ऑफ स्टेशन केन्ना वचप तो झाडा आसता स्पिकर सर पुणून एक तकलेन दवर हो हे जे सगळ्यांनी उलयलां एवरीबडी इज अकाउंटेबल